सध्या फोंड्यान जोरान प्रचार चालू आसा आनी तुमी बीन राती सीएमा कडेन उलयता आसतना सामके कानान म्हणजे कितें तरी सांगताले एकामेकाक स्टेजीचेर. सो कशा पद्दतीचें सध्या फोंड्या वातावरण आसा जर तुमी पळयलें आसा जाल्यार तुमी एज अ सरपंच म्हणून? सद्याचें वातावरण म्हणल्यार म्हाका दिसता वन सायड जाल्लें आसा. ऑलरेडी रितेश नायक हो निवडून येयल्यान जमा जाल्लो आसा आनी काल जे सीएमान केलें ते सीएमाचें मोठेपण म्हाका तेंच्यांनी आपोवन ते महाराष्ट्र सीएम देवेंद्र फडणवीस यांचे कडेन इंट्रोड्यूस करून दिलें की आपणाचो सरपंच म्हणून. ते सीएमाचें मोठेपण तें बरें आहा. एके सायडीच्यान तें मोठ्यापण जालें, दुसरे सायडीच्यान तुजें मोठेपण फोंड्या इलेक्शनान कशें आसतलें? कशें म्हणजे अशें म्हणटा की सामकें फूल मार्जिनान रितेशाक जिखून हाडूं कितें? पळय सद्या कशें आसा, रितेश मार्जिनान येतलो हें तर तें जाल्लें आसा. पूण कशें आसा, सद्या आमचो प्रचार जो चल्ला, ज्या पद्दतीन आमचो प्रचार चल्ला, प्रत्येक कडेन गेलो रिस्पॉन्स असो आसा की पॉझिटीव रिस्पॉन्स आसा. आनी सीएमान इलेक्शन मातशें चड पर्सनली घेतलां आनी सीएम चड हांगा येयल्या कारणान लोक डायवर्ट जाल्ले आसा. पूण सीएमान पर्सनली घाला जाल्यार बरें न्हू तें? बेस्ट न्ही. आनी सो तुमची मिसेसूय बीन पंच आसा, तूंय बी पंच आहा एका वॉर्डाचो, सरपंच म्हूण सगळ्यांचो. सो कितें मार्जीन दिवपाक शकता तुमी तुमच्या वॉर्डान दोगांच्या मेळोन? पळय झेडपी इलेक्शनाक आमी ऑलरेडी बीजेपीक लीड दिल्ली आसा. ती सेम लीड आमी कंटिन्यू दवरतले. हेजेर तुमी क्लॅरिटी कशें दिवंक शकता लोकांच्या मदें? जेन्ना थोडे जाण म्हणटा नावेद आसा काय ना, रितेशा बराबर आसा वो ना, उगी आहा, सायलेंट आसा, कितें आसा? पळय आतां तुमी म्हाका फिल्डार पळयलां, हांव ऑलरेडी फिल्डारूच आसा. आतांय हांव गेल्लो थंय प्रचाराकूच गेल्लो ते बीजेपीच्या, आनी म्हाका ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन आसा की बीजेपी काम करता म्हणून. ओके. सो भिवपाची कांय गरज ना, तुमी म्हणपाक भिवपाक गरज ना.